नमस्कार. आम आदमी पार्टी गोंय विभाग गोंयांत वाडपी क्रायमाचेर आनी ताका कंट्रोल करपाक जे सरकाराक अपयश आयिल्लें आसा ताचेर सरकाराक प्रश्न विचारपाक सोदता. एके सायडीन आमचो गोंयचो सीएम म्हणटा की क्रायम कंट्रोल करपा खातीर जी स्टेप्स उखलपाक ती सगळी आमी घेतली, आनी दुसऱ्या सायडीन सरकारांतले मंत्री, सरकारांतले उच्च पदार बशिल्ले लोक क्रायमांनी इन्वॉल्व जाल्ले दिसतात. रिसेंटली आमचे डेप्युटी सीएम बाबू कवळेकर हांणी एका ल्हान भुरग्याची फोन क्लिप समाज माध्यमाचेर फॉरवर्ड केली. ताजे पयलीं गार्बेज मिनिस्टर मायकल लोबो हांणी पंचायतींतल्यान फॉल्स डॉक्युमेंट कोणाक तरी इश्यू केलो. आनी आतांच आदले स्पोर्ट्स मिनिस्टर तशेंच एग्रीकल्चर मिनिस्टर आनी भारतीय जनता पार्टीचे एक सिनियर लिडर आनी आतां SC/ST कमिशनाचे चेअरमॅन ह्या पदार बशिल्ले रमेश तवडकर हांकां काणकोणच्या कोर्टान एका महाराणीच्या केसीन कन्विक्ट केल्लो आसा. तांकां तांचेर गुन्हो साबीत जाल्लो आसा. 28 तारखेक तांकां पनिशमेंट मेळटली. तर ह्या वेळार ही एक चॅलेंज आमच्या सीएमा मुखार आसा की तो खरेंच क्रायम कंट्रोल करपाक पळयता काय कितें, आनी जर खरेंच तशें तांचें जर इंटेन्शन आसा जाल्यार हो टायम तांकां आसा, बेस्ट टायम आसा, ताणें श्री रमेश तवडकर हांकां आशिल्ल्या सगळ्या पदा वयल्यान काडून उडोवचो, ना जाल्यार तांचे कडेन रेजिग्नेशन मागचें. कित्याक असो मनीस अशा शासनाच्या उच्च पदाचेर जर बसलो तर आमकां गोंयकारांक किंवा स्पेशली जे SC/STचे भाव आसा तांकां खंयच्याच पद्दतीचो न्याय दिवपाक शकपाना. म्हणून मागता प्रमोद सावंत आमचे सीएम हांच्या कडेन ताणें इमिजिएटली तांकां सगळ्या पदां वयल्यान काडून उडोवचो, ना जाल्यार तांचें रेजिग्नेशन घेवचें. धन्यवाद.